प्रिय भाऊ रमेश त्यास, आज तू आमच्यापासून दुरावलास, पण आमची मनं, आमचा आत्मा दुरावलेला नाही. तुझी जीवनाची वाटचाल वेगळी आहे आणि ती तशीच कार्यरत ठेव. ती कार्यरत ठेवताना तुला प्रत्येक क्षणी मागे वळून पाहावं लागेल. आज जे प्रसंग आमच्या डोळ्यांनी अनुभवले, त्या अनुभवावरून मला असे वाटते की या जीवनात तुझ्या वाचून जगू शकणार नाही. तुझ्या वाचून जगण्यात अर्थ नाही. ज्या लोकांनी आमच्यावर घोर अन्याय केले, ज्यांनी आमच्यावर वाईट शब्द बोलून आमच्या काळजावर घाव घातले, आम्ही या जीवनात खूप कच खाल्ली. मी तर एक दिवस निराश झालो होतो, पण तू मला किरणरूपी आशेचा दिवा दाखवलास. तुझा ध्येय फार मोठा आहे. आज मला आम्ही जे त्रास सहन करून जीवन जगले, तेजेर मात करून आमच्यापुढे तरी आमकां बरे भशेन जीवन जगून भांगरासारखे दिवस पळोवंक मेळचे. देव बरे दीस दिवचे. ती पद्दत धाडटली तो आमकां पळोवपाक आनी तेणी कितें बरयलें तें आयकुपाक आमकां खूब फॅमिली एकठांय जाताली. फॅमिली एकठांय जाताली आनी शेजारी भुरगेय तेजी बरें मागपी ते येताले. पत्र केन्ना आयला केन्ना धाडटा कितें अशें पळोवपाक. आनी ते आमी ते वाचून पळयताले एकमेकाक. ते बाकी आमी शेजारी ताका पत्र धाडटाले. आमी साम भाव न्ही सारके. आनी भावा शिक्षणा खातीर हांव कितेंय करपी त्याच वेळाचेर. तो म्हाका शिकून बरो जालो जाय आसलो आनी परिस्थिती सामकी बिकट त्याच वेळार. एकटो तरी शिकून बरो जावचो अशें म्हण स्वप्न आमी चिंत्ताले. तेन्ना आमी फॅमिली सामकी गरीब. आमचे आवय बापूय शेतकाम करपाची. येणावळ आमची कांयच ना. आमी जेन्ना भुरगेपणाक आमची खंयच्या म्हणजे 10 रुपया सुद्दां येवपाक येना. इन्कम येवपाक परिस्थिती ना. सर जेन्ना घडटरी आमी हें सगळी मातशें कितें तरी न्ही केलें सरा आदाराचेर. आमगे सर शिकपाक मातशें बरो आसलो. आमी ताका बरो शिकपाचो यत्न केलो आनी गरिबीतल्यान ताका शिकोवपाचो यत्न केलो. त्याच वेळार तेणी हें केलें B.Ed शिकपाक आनी सांगली धाडलें ताका आमी. आनी तो शिक्षणाक बरो आसून तेणी बरो पास जालो आनी पैंगीण शाळेंत आमकां त्या सरान ताका हें केलो. टिचर म्हूण ताका शाळेंत घेतलो. प्रत्येक मनशाची जिवनाक कितें ना कितें करपाची धडपड आसा. तशी ती तुगेली एक धडपड चल्ला. ती तुज्या एकट्या खातीर न्हय, आमच्या सगळ्यां खातीर. जी आज आमी सपनां चिंत्ता ती साकार करपा खातीर. तूं आपल्या ह्या येणाऱ्या परिस्थितींना तोंड देत खचू नको, नाराज होऊ नको. तुझ्या नाराजीचा अंतिम क्षण आहे. अंतिम क्षणी दुःखी होऊ नको. उलट तू काळोखातून जेव्हा उजेडाचे किरण दिसतात तेव्हा येणाऱ्या प्रकाशाचा काळोखात स्वागत करायला पाहिजे. जास्त काही लढत नाही. तुझा भाव अर्जुन. एक गजाल आमी सगळ्यांक समजून घेवपाची गरज आसा. हांवें ज्या स्थितींतल्यान हांव आयलो, जी गरिबी, जी परिस्थिती, आजूबाजू वाठार, हें सगळें हांव पळयत आयलां. आनी तातूंतल्यानच हांव सादो कार्यकर्तो, तो शिक्षक, आमदार, मंत्री ते आज सभापती. हें सगळें हांवें स्वताक पळयलां. आनी त्यामुळे अनेक वेळाचेर अंत्योदय तत्वाचेर काम करप, म्हणजे समाजातल्या शेवटच्या घटकाक मदत करप, हो म्हजो स्वताचो पिंड. म्हणजे हांव तें काम करत आयलो आसा.
हांव जेन्ना सभापती जाल्लो किंवा ताजे पयलीं सुद्दां हांव राजकीय क्षेत्रांत नाशिल्लो त्या वेळाचेर अश्यो अनेक गजाली हांव करत आसतालो. म्हणजे आर्थीक दृश्ट्यान जो असा यथाश आसा, एखाद्या शैक्षणीक क्षेत्रांत जर ताका बापाय कडेन फीस भरपाची किंवा बाकीचे ताका मदत, अशे कितलेशेच भुरगे म्हज्या कडेन शिकताले, म्हज्या बरोबर आसताले. आनी जो गांवांतलो एक सर्वसामान्य मनीस आसा जर जायती ताकाय मदत करप अशें गेले कितलींशींच वर्सां चलतालें. पण ताजेंच हळू करता करता ह्या विचाराक एक वेवस्थीत स्वरूप म्हणटा तें श्रमदान कॉन्सेप्टांतल्यान लोकां समोर, कार्यकर्त्यां समोर दवरलो. लोकांक अपील केलें, तुमी आमकां 1 रुपया दिवपाची गरज आसा आनी एक दीस श्रम आमचे बरोबर करपाक यो. एक 100 वर्सां पयलीं मनशाची विचारधारा आनी आज मनीस बदलत गेल्लो आसा की स्वताच्यो गरजो भागोवपा खातीर तो धांवत आसता. म्हणजे आर्थीक सदन आशिल्लो मनीस सुद्दां तो सहज काडून कोणाक पयशे दिना, पूण ताका मोटिवेट करप, ताका प्रवृत्त करप ही गजाल आमगे चॅलेंज आशिल्ली. आनी म्हाका दिसता खूब लोकांनी अशें 20 घरां बांदता आसतना आमकां एक मदतीचो ओघ सुरू जालो आनी ह्या लोकांनी आपल्या कडेन जी ताकद आसा ताका आमकां मदत केली. म्हणजे श्रमान बांदिल्लें, श्रम करून बांदिल्लें घर असो हो कन्सेप्ट. श्रमदान कन्सेप्टाच्या अंडर बडसरे गांवचे भातू गांवकर हिचें घर बांदपाचो आमी संकल्प केलो पयलो. पण पैंगीण मतदारसंघाचे प्रत्येक घर म्हाका खबर आसा. प्रत्येक घरांतलो मनीस कसो रावता, कितें रावता हें सगळें म्हाका खबर आशिल्लें. आनी बऱ्याच वेळाचेर भातू मावशेची काणी म्हाका खबर आशिल्ली. भातू मावशी जी आसा तशी शेजाऱ्या गांवांक तिका लग्न करून दिल्लें आनी बऱ्याच वर्सां पयलीं तिजो घोव अंतरलो आनी ती मागीर तो गांव सोडून ती आपल्या ज्या मूळ गांवांक, ज्या गांवांक जल्मली, ताच्या भावाचें घर आसा त्या गांवांक ती येवन रावपाक लागली. बाबाले रे बने बालगराजे रे पाडये बाबा गाडा माळे रे बाबा माझ्या मावळ्याले मावळ्या मामा राज राज बातू गांवकार आमी वयर वाड्यार राव वयर बसतऱ्या हांव हिंगासर दिल्ली गोवागेर हिंगासर रावता, हांगागेरूच रावता. 7 वर्सां जालीं. काम न्ही कितें कोणालें कितें कोण वचो काय कितें शेतां बितां कोणा बांटी तेल लावन भुरग्यां उदक न्हांवून तशें वता. चराक थिंग कोण ताजें खोपटाली काज जाली, काज म्हणून पडली हेजी म्हणटा काज जाली, काजू सांग पडले हेजेर. मात तो सांगूं येयलो न्हू आयज सर म्हणून मागीर काम करपा आसलें मेळ्ळें. मागीर वचोंक वाटना काय ना पुराय मरण पडल्या म्हळ्यार वळमट्टी काज आसली ती तेजी पुराय मुडोंक चेपण्यां पडल्या. मागीर तेणी म्हणलें आपूण काडली तूं. भातू मावशेची अवस्था म्हाज्यान पळोवपाक जाली ना. म्हणजे तिजें घर, ती रावता ती आसा न्ही, एक सादी अशें प्लास्टीक झाकून रावताली. आनी हांव कसो बसो तातूंत तिच्या घरांत भितर सरलो आनी मागीर हांव त्याच दिसा ठरयलें, म्हज्या कार्यकर्त्यांक सांगलें की भातू मावशेचें घर आमकां बांदपाक जाय, तिका आदार दिवपाक जाय. आमी कार्यकर्त्याच्या मदतीन जें आसा न्ही की भातू मावशेचें घर आमी आज पुराय केल्लें आसा. आनी भातू मावशेक म्हणजे ज्या दिसाक हांव भातू मावशेक पळयलें, दुख्खी पिडीत पळयली आनी आज जर भातू मावशेक पळयलें जाल्यार अत्यंत समाधानी तृप्त अशी भातू मावशेक डायलॉग हांव करता आनी ताचो अनुभव हांव घेता. अर्दफोंडाले हरिश्चंद्र नायकाचें घर जें आसा, म्हणजे पयलीं जुनो जो मतदारसंघ आसा पैंगीण मतदारसंघ, त्या मतदारसंघांत तो. आनी त्या फॅमिलीक हांव खूब पयलीं साकून वळखता. पण हल्ली त्या फॅमिलीची दशा आनी दिशा सगळी बदलत गेली आनी त्यामुळे सगळ्यांत जर श्रमदान कन्सेप्टाचो विचार आमी करता आसतना सगळ्यांत पयलीं घर जर सिलेक्ट केलें आसत जायत न्ही, हरिचंद्र नायक.
आमकां हे घर बांदून दिता म्हण सर आमगेलो हे आमची परिस्थिती पळोवन घरा आमगेले ते देरा घरा वचून 10-15 वर्सां जाली घर मोडून कोण चवकशी करूना. मागीर आमगेले ते घरा देराले घरा वचून रावली आमी आनी अशे तरेन ते बे आमगेले एक चेडूं जोडटा म्हणून आमगे 4-5 जाणांले जायना. वो चेडो खंय बांबळेक हांगा दोणापाल वचून रावलो थंय पडलो तो कोमा गेल्लो. आतां 5 वर्सां जालीं आजून उबी जायना ना. पण तरी आतां कितें करपाचें मां पळय तेजे सिरियस करून फाल्यां वयतना निसरून पडून मदें खंबर हे बसला. असली परिस्थिती आमची जाल्या. एक दीस म्हजें तशें हांव कन्सेप्ट सुरू करचे पयलीं म्हज्या कार्यकर्त्यांक हांव घेवन ताच्या घरा कडेन गेलो आनी म्हाका तें वेलकम केलो हांव बसलो आनी म्हणजे ती फॅमिली इतली निश्ठूर जाल्ली म्हणजे आमकां आनी मदत करपी कोण ना. म्हणजे आमी आमच्या जिवनाक आनी कांयच बदल जावंक ना. आनी घरांतले सदांचे 4-5 लोक अपंग, 4 लोक अपंग म्हणजे खंयचेच म्हणजे एक चली तेंचे फक्त म्हणजे कितें तरी रोजी रोटीक किंवा करूंक शकता अशी स्थिती आसा. पण हांव ज्या वेळाचेर गेलो त्या वेळाचेर अख्ख्या तांच्या दोळ्यांचेर दुख्ख ना म्हणजे कसलोच प्रकारचो लवलेश हे म्हणटा तो म्हणजे हांव आमदार सभापती आसा ताका एटलिस्ट दुख्ख तरी एक्सप्रेस करपाक जाय. दुख्ख तरी ताणें एक्सप्रेस करूं ना. म्हणजे ती कठोर म्हणजे आमी अशेंच जगपाचें आनी आमच्या जिवनाक कांय फरक पडचे ना. आनी हांवें तें म्हज्या कार्यकर्त्यांक सांगलें की अशी स्थिती आसा म्हणून कांय घराची आनी ती बदलल्यार जर जायत न्ही जाल्यार त्या लोकांक इमोशनली करता न्ही आमी काम करपाची गरज आसा. घर जात म्हण आमी चिंतले ना जाली हे केले पळय सरान आमगेले खूब हे केलो खूब घट धरून तेमी उबी केली आमचे घर रोखडे 2.5 म्हयन्यान तयार केली आमची घरां. हांव चिंतलें ना देवा असली व्हडली घर जातली आमगेले अशें म्हण चिंतलो ना जालें. आनी आज म्हाका दिसता ताजें घर आमी बांदलें आनी ताजो चलो आसतलो अक्षय आसतलो ताजी आवय आसतली बापूय आसतलो भाव आसतले भयणी आसतली आज इमोशनली जे आसा न्ही ते भरभरून उलयता म्हणजे तांकां फिलिंग्स जी कितें आसा म्हणजे आमी अशें कोण तरी मनीस आसा मदत करपी आसा न्ही हो भाव तांचे जल्माक आयलो उत्पन्न जालो आनी तातूंतल्यान ते आसा न्ही आसा त्या स्थितीक आसा न्ही अत्यंत सुखी आसात. म्हज्या वार्डांतले म्हज्या शेजारी गांव जो आसा त्या गांवांतली धनगर फॅमिलींतली नागी वर्क हाजें घर आमी घेतलें आनी कंप्लीट केलें. म्हाका दिसता की जी आमची म्हज्या गांवांतली शेजारी जी गांव आसा तातूंत धनगर फॅमिली रावता एक 20-25 घरां आसा आनी अत्यंत मठाच्या जमनीक रावता दुसऱ्याच्या जमनीक रावता आनी तसो तांकां आर्थीक सोर्स खूब मोठो ना. म्हणजे एक तर बकरी पालन आदी तांचे कडेन दुधाचो वेवसाय करताले आनी तातूंतलीच एक नागी वर्क. म्हणजे नागी वर्क जाग्याचें नांव दाबेल रावतले आमी हांगाच पयलीं आमगे ते गोवाघर हांगाच आमगेलें. ते काना कितें जाय पडलें काना घालपाचें
हं. काटो लागलो जाल्यार हेणी काडपाचें. तशें त्यांनी ना जाल्यार मागीर त्यांनी मातशें अशें हें करप हेणी अशें काडप. खंय रानां बिनांनी गेल्यार खंय घुसल्यार मागीर खंय सोदपा वयतली ते काडपा मेळटा न्हू. नागी वरक अत्यंत अशी आरोग्याच्या दृश्टिकोनांतून ती सुदृढ ना. 10 वर्सांच्या पयलीं ताजो भुरगो ल्हान आसतनाच ताजो बापूय गेलो. बापूय ताजो स्वर्गवासी जालो आनी त्यामुळे ती गेली कितलींशींच वर्सां पळयतालीं एका खोपीन रावताली ती. पयलीं येयले तेन्ना पयलीं बी आमी सांगलेलें आमगे प्रेस्ता पळय तो आसतना मागेलो तो आसतना तांणीच सांगलेलें सर तो हें करपी खूब सर मागे कित्याक मागे एक पोर आसा कित्याक पळयना म्हाका उपकार करना. म्हाकाय वायट दिसतालें की म्हज्या शेजारी गांवांतली एखादी धनगर फॅमिलींतली एखादी असहाय्य हताश आमची भयण आसा ती एखाद्या खोपीन रावता ताजें दुख्ख म्हाका आशिल्लेंच. पयलीं थोड्या वर्सांनी आमी लोक शेतां करी न्हू हांव शेतां कामाक वच कितें तरी ते शेतां मागीर गेल्यार ते लोक दी न्हू कोण भात दी कोण तांदूळ दी ते कितें हाडून जेवपाची. मागीर आतां हांव खंय तरी हे कितें केलें ते कितें व्हरून दिवं ते कितें नाल्ल कितें हाडूं. आमी सगळे श्रमधाम कन्सेप्टांतल्यान तिजें घर बांदपाचें म्हण थारायलें आनी म्हाका दिसता त्या घराक पयलीं जी झोपडी आशिल्ली तातूंत झोपड्याक लायटी ना आनी केन्ना ती वाऱ्यान वचूं शकता अशें प्रकारची आशिल्ली. त्यामुळे एक सुंदर अशें घर बांदपाची कल्पना आमी काडली आनी आमी सगळ्याच्या कार्यकर्त्याच्या मदतीन नागी वरकाचें अत्यंत सुंदर अशें घर जें आसा न्ही आज आमी पुराय केलें. एक तर विडो एक तर डिजेबल असहाय हताश अशा लोकांचीच आमी घरां घेतलेलीं आसा आनी तातूंत मदींच सुजाता पागी आसा हाजी काणी म्हाका खबर आशिल्ली. म्हगेलें नांव सुजाता तुळशीदास पागी. हांव दळखाजर नागोंद रावतां. हांव काम कर रेस्टॉरंटार कामाक रूम घालता न्ही आतां थिंगा रुमाक कामाक वयतालें. आतां अजून वचपा हांव अजून गेलें ना. वर्सा वर्साक रुमाक कामाक वयतालें आनी तेजेर आमगे पोट अशें करून धंदो बी कांय ना आमगेलो. कितें रूम निवळ करपाचें गेस्टां रूम दिताय ती रूम दिताय चलोवपा दिताय न्ही तेमी ते रूम निवळ करपाचें. सकाळ 9 गेले सांजचे 5 जेव येवपाचें परत 5 दोना सुमार परत वचून परत 5 घरा येवपाचें. हांव लग्न जालें 2010 लग्न जाल्लें. 2010 लग्न जाल्लें आनीक 2019 घो गेलो. पेट्रोल पंपाचेर एक्सिडेंट जालो. हांव घोव आसतना पयलीं कामाक वचून जाल्लें. पयलीं घोव कितें करतालो बोटीर वयतालो आनी कितें हाडटालो आनी आमगेले तेजेर खर्च जाताले आनी आतां मागीर घोव ना जाल्यार कामाक वयचें पडलें. मागीर कामाक तेजेर पोट आमगेलें आनी कोण सादारणचे 5-6 वर्सां पयलीं मग तिजो घरकार म्हणजे एक एक्सिडेंटाक गेलो आनी घरकार गेलो आनी तिच्या आवय कडच्यान म्हणजे ती मूळ कारवारची चली तिका आवय कडच्यान थंयचे आदर कांयच ना. एक वटच्यान घरकार गेल्ले मुळे म्हणजे फॅमिलीचो आदर कांयच नाशिल्लो. दुसऱ्या वटच्यान आवयचो आदर कांय नाशिल्लो. तिसऱ्या वटच्यान एक तें घर पडकें आनी पावसांत अशा तरेची स्थिती आसा न्ही आनी चवथी स्थिती म्हणटकीर घर म्हणजे जमीन जी आसा न्ही मालकीची ना.
पयले घरा आसले आनी घर सामकें सकयल आहलें, बावगोन भितर वचपा जाय आहलें आनी एक आहलें आंगणा पुरा उदक भरतालें, सगळे फाटले वाटेच्यान सगळें उदक भरतालें, सगळें उदक येयलें भितर येतालें. तें उदक सोडपाक रात्रीन बी पावस पडलो म्हणटरी भंय दिसतालें. पावस पडलो म्हणटरी आनी कांय जाण घराक बी गळटालें. सगळे कडेन धा कडेन तरी बालडी दवरपा जाय आहली उदक गळचे कडेन. ते बी वचून भायर उडपा जाय आसलें आनी भायर बी आंगणा भरता ते बी उदक सोडपा वचपा जाय आहलें. पुरा ब्लॉक जावन सगळें उदक आंगणा भरतालें. आनीक ते मागीर आमी रात्रीन बी गडगडटाले, भंय दिसताली. आनीक गडगड म्हणली की बेगीन जेवतालीं आनी हातूंत आनी एक सायडीन रावतालीं न्हिदपाक. मागीर गेले म्हणटरीच मागीर भायर घेवन उदक सोडून वयतालीं गडगडलें गेले म्हणटरीच. आनी खूब त्रास जातालो. रात्रीन 2:00 2:30 अशें करून उठचें पडटालें. बायेक भायर खुर्चेर बसयतालें आनी हांव मागीर उदक सोडून वयतालें. कित्याक मातशें धैर्य जाय न्ही, एकट्याक वचून धैर्य ना भायर. त्या जमनीचो मालक आसा ताजे कडेन विशय हांवें स्वताक केलो आनी ताणें आमी जो विशय करपाक सोदता ताका मान्यता दिली. आनी अशा स्थितींतल्यान आमी जो संकल्प केल्लो सुजातेचें घर पुराय करपाचें अशें तें अवघ्या आमगे 2 म्हयन्यांनी पुराय जालें. आनी आज अत्यंत सुखी समाधानी अशा अत्यंत तृप्त अशा घरांक सुजाताबाई रावता. बरें आतां सगळें जालें, घर बी बांदून सगळें तवडकर सरान सगळें दिलें. सरान खूब सपोर्ट केलो आनी सरा सांगूंक बरें दिसना कितें इतलें दिल्लें व्हडलें. सामकें उदकान लोळटालीं सर आमी. घराय तर बरें करून सुखात आहाय. देव मनीस असो तवडकर सर म्हाका देवा रुपान घरा येयलो तो. आतां बरें दिसता. नायल घोव सुद्दां आतां पळय उरलें ना घरा. घर बांदतलो म्हणटालो पण तो म्हळ्यार गेल्ले कडेन बरो मागतलो सरालें घर बांदून दिलें म्हण. आनी आमी बरी करून आसा म्हण तो म्हळ्यार बरो तेका बरें दिसतालें. श्रमदान कन्सेप्ट हांगाच न्ही, गोंयांकच न्ही, देशभरचे अपील जाल्लो आसा. तो कन्सेप्ट सुरवातीक जरी आमी अलगद सुरवात केलो पण आज त्या कन्सेप्टाची व्याप्ती आनी ताची चर्चा बाकी सगळें आसा न्ही ती देशभर जाता. त्यामुळे निश्चितपणे हो कन्सेप्ट आसा न्ही एक विशेश कन्सेप्ट आसा हाची जाणीव आमकां जाता. एखाद्या जर बाप दादाची सगळ्यात मोठी संपत्ती आसत जायत न्ही, एखाद्या हाय कास्ट जर मनीस आसत जायत न्ही तो जाती आदाराचेर करतलो. एखाद्या जर बाप दादाची जर प्रॉपर्टी आसत जर जायत न्ही ताजे हाजेर करतलो. म्हणजे कांयच ना. म्हणजे हांव जर ह्या सगळ्या लोकांक जर बरोवन वयतलो हांवें तितलो नम्रपणे सकल वेळाचेर आसपाक जाय. आसलो जाल्यारच हें काम हांव करूं शकतलो ह्या धरणेंतल्यान हांव वता आनी त्यामुळे म्हाका सक्सेस मेळत आसता. ड्रीम म्हजें दिसता की फुडल्या 5 वर्सांक तरी म्हज्या मतदारसंघांत तो एक सुद्दां जो मनीस जाका घर ना, जो हताश निराश असाय आसा, ह्या सगळ्या मनशांक जे आसा न्ही आमी तांचे कडेन पळोवन ताका जी जाय ती सगळ्या प्रकारची मदत करपाक जाय आनी पूर्णपणे म्हणजे काणकोण तालुको हो तृप्त आसा, समाधानी आसात अशा लेवलाचेर वागप. स्टार्ट जालें ती आसा न्ही आमचे गांव आशिल्ले पळय गांवांक आमकां बहिष्कृत करून उडयले पयले सुरवातेक. आनी त्या वेळाचेर एक संताप आसतालो न्ही, एक संताप कशें शिकले शिवाय उपाय ना. बुधवंत जो गांव आसतालो मुखेली आसता पळय ताज्या शब्दाच्या भायर वचपाक जायनाशिल्लें. दिसांनी चुकीची करूंक किंवा बरोबर चुकीची करून ते कोणी जर रिवोल्ट केले आसत जाल्यार म्हज्या आज्यान केल्ले आसना येता रिवोल्ट. त्या वेळाचेर पयलीं कशें आसताली एखादी फॅमिली आसा न्ही ती बुदवंतशाही ताणीच चलोवपाची अशें आसता. एका एक 2-4 घरां आसत जायत
तर ताणें ती बुदनशाही चलोवप तो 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 ताजें अशें म्हणजे ताजो समज जाणटे जर बापूय समज गेल्यार सुद्दां न्ही ल्हान वयार सुद्दां ते एखाद्या भुरग्याचें येता सबंद गांवांतल्यान घर आमचें घर बहिष्कृत सादारणशें 15-20 वर्स कल्चरल ना बाकी हें ना कांय ना त्यामुळे तो एक संताप आसता पळय शिकले शिवाय हें ना न्ही तें स्कुलांत आसतना म्हजे कडेन एक्कूय भुरगो उलयनाशिल्लो स्कुलांत आसतना गांवांत बहिष्कृत केल्लें घर उडयलें आनी त्यामुळे सगळ्या बापायन किंवा आबायन आपल्या भुरग्याक सांगलें जाणटेण्यान उलोवप ना म्हणजे ह्या सगळ्या गजालीचेर एक तर कशें आहा 2 गजाली आसा एक तर हांकां बूक शिकयता कोणत्या मनशाक बूक शिकयता जाल्यार ती गुड्ड जावपाचो किंवा तांकां म्हणजे गनान मारपाचें आनीक जावपाचें आनी बाय फोर्स नासत जाल्यार ती बुद्धीची वय बौद्धीक ज्ञान प्रगल्भ फुडें वचप त्यामुळे हांवें मार्ग तो हाजो शिकपाचो तातूंत यश मेळ्ळो ना ज्यांची बाग फुलून आली त्यांनी 2 फुले द्यावीत ज्यांची बाग फुलून आली त्यांनी 2 फुले द्यावीत ज्यांचे सूर जुळून आले त्यांनी 2 गाणी द्यावीत आभाळा एवढी ज्यांची उंची त्यांनी थोडेसे खाली यावे आभाळा एवढी ज्यांची उंची त्यांनी थोडेसे खाली यावे मातीत ज्यांचे जन्म मळले त्यांना उचलून वरती घ्यावे त्यांना उचलून वरती घ्यावे